माननीय सभापती, स्पीकर साहब एक बस एक मिनिट. एक बारीक अनाउन्समेंट आसा. The Speaker of Goa Legislative Assembly, having observed a recurring pattern of behavior during assembly sessions, wherein ministers of Council of Ministers have engaged in raising a voice, shouting, taunting, ridiculing, and directing personal accusation at the members. Such a conduct is antithetical to the solemn oath of office taken under the 3rd schedule of Constitution of India, which binds every minister to discharge duties faithfully, consciously, and to do right to all manner of people without fear or favor, affection or ill will. Question number 1. and Speaker साहब I wish to provide additional information to point B of starred LAQ number 14A. Maka? Speaker साहब जे एक मागचे I won't take time of the house, but मान्य मुखेलमंत्री Any LOP तुम्ही time Mr. Pidar करता. Perpetuano, a important issue. Anta Karnataka yesterday, Bangalore, because of the LPG cylinders, today has declared that they are shutting down their restaurants. Chennai has declared that there is a shortage of LPG cylinders. यहाँ तुका तेंगेले memorandum submit कोता एक कन्नडान हा ते कट तुका स्वल्प नो हे माचे बेगीन जावपा जाय. No, please, yesterday Jenna we spoke about a helpline number. You announced it yesterday. Today you please call the stakeholders, GCCI, tourism stakeholders. Mag khabar na whether there is a pipeline from Qatar Airways e gette khabar ha maga direct ino. But Qatar chan pipeline yaha LPG se jala khabar na. Please look into it. Please, can you convene a meeting? Ank ek assurance mase di tuki you will convene a meeting. Je na ek statement tari korto speaker sir. I'll go through it and then I'll make. No, not a question of going through it. We are going to go. You have to be proactively doing it. LOP. बसून घ्या. Letter Question number 1, Dr. Chandrakant Chettiye. Question number 1A. Speaker sir, as per the answer that has already been provided to the honorable member. Speaker sir, हो जो प्रश्न असा तो प्रश्न जरी साधो असलेलो खूप इम्पॉर्टंट असा. हो प्रश्न जो असा हो फक्त म्हज्याच मतदारसंघापुरती ना तर सगळीकडे असा. कदाचित थोड्या मतदारसंघात जास्त थोडीकडे कमी. हो जो माकडांचो जो हल्ली माकड जे असतात ते इतले हल्ली त्रास करतात की लोकांची जी घराभोवती झाडां लायल्ली असतात ताचे आंबे म्हणा सुपारे म्हणा स्पीकर सर डिस्टर्ब करपाक जायना म्हणून सुपारे म्हणा केळ ही जी सगळी आसा ती इतली नासधूस करता स्पीकर सर आणि ही लोकांची परत कंप्लेंट असली. ही कंप्लेंट असली म्हणून हांव एकदा स्टार क्वेश्चन घातलेलो, 2दा 0 वर घातलेले आणि आता जर इतले जाल्यार म्हाका तांकां भंय बी काय ना. खास करून आमच्या लाठंबरसा एरियेक आसा ते सरळ घरान वतात आणि जे उत्तर दिला म्हाका म्हणजे आणि जे मिनिस्टर सरान ते जर उत्तर पळयशीत जाल्यार ताचेर असो म्हणजे काय इट लुक्स मोर ऑफ अ एकाडेमीक उत्तर कशें म्हणजे उत्तर कागदी उत्तर दिवपाक जाय. सकयल ग्राउंड लेवलार कांयच जावंक ना आणि लास्ट 1.5-2 वर्सां हांव ही गोष्ट फॉलोअप करता. सो त्या खातीर म्हाका मंत्र्याक पयलो प्रश्न विचारपाक जाय. तांच्यांनी आतां खूब उत्तर दिलां की 24/7 हेल्पलायन आसा. तांच्यांनी वचून ती इन्स्पेक्शन केला, ती गार्बेज आसा ती प्रॉपरली डिस्पोज करपाची अशें सगळें सांगलां. आणि एकदा एक होच क्वेश्चन हांवें विचारलेलो 1 वर्सा पयलीं. तेन्ना म्हाका एक उत्तर कितें दिलां ना 5 वर्सां पयलीं आमचो ऑनरेबल करीक 2020 रेजिनाल्डान विचारलेले ताका याद आसतली आनी तेन्ना उत्तर कितें दिलें की आमी फ्रूट बेरिंग ट्रीज जंगलान लायतले तांच्या खातीर त्या माकडां खातीर होणके काडून उदक बी दवरतले. सो म्हजो प्रश्न पयलोच विचारपाक आसा तुमी एक्झॅक्टली डिपार्टमेंटान ह्या विशया खातीर कितें केल्यात आणि जर कितें केल्यात जाल्यार ताचो स्टॅटिस्टिक कितें म्हणजे ताणी इम्प्रुवमेंट जाला काय ना काय आमी ह्या गोष्टी कांयच करूं शकना कित्याक अल्टिमेटली लोकांक रिजल्ट जाय आसता.
बिकॉज ऑनरेबल मेंबरान जे विचारले ते तुमच्या मतदारसंघान माझ्या मतदारसंघान आमकां सगळ्यांक त्रास जाता आणि एकेडमीक उत्तर दिला म्हणजे हांव मान्य करता की एकेडमीक उत्तर म्हणजे जें उत्तर दिवंक जाय डिपार्टमेंटाक जर तुमी विचारल्यार डिपार्टमेंट ह्याच तरेन सगळें जस्टिफिकेशन उत्तर आमी दितलें की ह्यो गोश्टी करपाक जाय पूण जे त्रास जाता तुमकां जे खेती आमी म्हणटा जो त्रास जाता आनी गांवांनी येता आनी अक्षरशः अंदाधुंदी सगळे कडेन आनी नुकसान जाता स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबरान जे सांगला आमी ऑलरेडी PCCF आनी सगळ्यांक आमी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा नॉट ओन्ली वॉटर बॉडीज गेल्या इतल्या वर्सां आमच्या जंगलान फॉरेस्टान ह्या तरेचे आमकां गरज आशिल्ली की आमी फ्रूट बेरिंग ट्रीज आनी हे सगळे गोश्टी लावन गोरेड्याचो प्रश्न शेतकऱ्यांचो नुकसान करता कित्याक तांकां त्या तरेचें खाद्य रानान गावना म्हणून ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्लें आसा तुमी प्लॅन जेन्ना सबमीट दिल्ली करता तेन्ना तुमी योग्य तरेचे परमिशन घेवन आनी कितें करपाक जाय की तुमकां ग्रेजींग ग्रावंड्स आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर भितर जर व्हेले आनी वॉटर बॉडीज आमी करता वॉटर बॉडीज केल्ले आसा आनी ह्यो सगळे करपाक म्हणून आमी तांकां डायरेक्शन दिल्लें आसा तांकां आतांच न्हू डायरेक्शन तांकां ऑलरेडी चालू केल्लें आसा ह्या वर्सा आमी कमीत कमी एक 5 ते 6 लाख आमी झाडां ऑलरेडी भितर जंगलान आमी लायिल्ले आसा फ्रूट बेरिंग ट्रीज आनी वेगळे तरेचे स्पिशीज जे माध्यमांतल्यान ह्यो गांवां कडेन पावचे ना पूण ह्यो गोश्टी करपाक एक कंटिन्युअस प्लॅन जाय गव्हर्नन्स हांव आयज मंत्री आसलो काय आनी कोण पयलीं मंत्री कंटिन्युअसली एक प्लॅन आनी तांकां स्पश्ट सांगलेलें आसा की तुमी एक कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन दिया आनी ह्याच सेशनान तुमकां जाय जाल्यार तेंच्या कडल्यान प्लॅन घेवन हांव फ्लोर ऑफ द हावजाक टेबल करता कारण हे फक्त बिचोली मर्यादीत काय बिचोली तालुका मर्यादीत ना पूण हे सगळे कडेन हो प्रॉब्लम जाल्लो आसा आनी पूण हो प्लॅन इम्प्लिमेंट करपाक जाय हे प्लॅन आयज तुमी प्रश्न विचारला आनी हांवें उत्तर दिलें म्हणून जावचें ना हे उत्तराचे फुडें वचून हे टायम बाउंड इम्प्लिमेंटेशन आमी कशें करतले आनी हे अख्खे गोंयभर जे खंय आमकां खेतीचो प्रॉब्लम जाता काय प्रॉब्लम्स जे आमकां गांवांन येवन तेजो आमकां फेस करचे पडटा आनी लोक मागीर विचारता की बाबा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कितें करता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें करता ह्या माध्यमांतून आमकां हो प्लॅन कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन आमी हांव ह्या सेशन जावपाचे पयलीं हांव टेबल करतलो स्पीकर सर आता मंत्र्यान म्हटला की हो प्लॅन करता आता खास करून ही एरिया जी नानोडा ना म्हणटा आदेश ऑलरेडी दिल्ले आसा वॉटर बॉडीज बी सगळे कडेन चालू आहा ऑलरेडी केल्ले आसा विथ स्टॅटिस्टिक्स तुमकां दिता न्हू 1.5 वर्सां करता हे एरियेक तुमी केन्ना हो इम्प्लिमेंट करतल्यात म्हाका एश्युरन्स दिया ह्या एरियेक नानोड्या आनी हांगा भटवाडी म्हणटा ते एरियेक केन्ना करतल्यात ते जेन्ना एकदा हांव सांगले तेन्ना येवन ते पळोवन गेले त्याच्या नंतर कांयच ना करूं हे एरिया केन्ना करतात हांव तुमकां PCCF आनी APCCF आनी DCF जो वायल्ड लायफ आहा तांकां घेवन तुमकां ह्या सेशनाच्या टायमानूच फाल्यां डिमांड जातकूच आमी हांगाच मिटींग आमी घेवन तुमी मागीर तांकां आपूण हाडून तुमी ताका स्ट्रिक्ट डायरेक्शन तुमी दिवंक शकता काय तुमकां अधिकार आहा न्ही सांगपाक एज अ मेंबर ऑफ द असेंब्ली की बाबा आमकां हें तुमी लास्ट टायम तुमी अश्युरन्स दिल्ले फुडें कितें जालें आनी तांकां तेंच्या कडल्यान कालूच हांवें तेंचे कडेन बसून की बाबा कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन आमकां जाय कारण हें नुकसान जें जाता पळय भरपाय बी तें पावना मागीर शेतकऱ्याक आनी हें नुकसान जावं नये म्हणून हें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ह्यो गोश्टी करपाची गरज आहा आनी हें प्लॅन कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन करपाक जाय खंय पद पावले ते तुमचे कडेन हांव चर्चा हांव करता ह्याच 2 दिसां भितर स्पीकर सर म्हजो दुसरो जो प्रश्न आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान एक उत्तर दिला की कितें हे माकड वचच्या खातीर ते कितें तरी सबसिडी दिता मशिनां बी दितात अशी खंय दिल्ली आसात आनी हांच्यांनी म्हणजे हो कसो आसा प्रोग्राम एग्रीकल्चर आनी फॉरेस्ट हे दोगांयनी मेळोन करूं जाय कित्याक लॉस तेचे कंपेन्सेट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट करता सो अशें तुमी खंय तरी ही मशिनां वापरल्यात ते कितली इफेक्टीव आसात ताचे हे पळयल्यात काय म्हणजे हो प्रॉब्लेम काल आनी आज जावंक ना खूब वर्साचो आसा आतां तो चड जाला ते आवाज करतात तुमी परत सांगले न्ही एकेडमिकली 2 तरेन आहा की बाबा खरें कितें जालां आनी एकेडमिकली आमी उत्तर दिवपाक गेल्यार की ह्या तरेचे गॅजेट्स आहा ह्या तरेचे गॅजेट्साचो उपयोग आमी करूं शकता पूण प्रॅक्टिकल कितपत तेजो फायदो जातलो म्हाका पर्सनली दिसना की ते सगळ्या गोश्टीचेर फायदो जातलो तुमी कितले म्हणून तुमी डिस्ट्रिब्यूट करतले आयज जर फॉरेस्टाचें मॅनेजमेंट करपाक जाय तर फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅन जो आहा तो योग्य तरेन इम्प्लिमेंट करून ऑनगोईंग प्रोसेस आसपाक जाय ज्या माध्यमांतल्यान फ्रूट बेरिंग जे आसा जे झाडां जी आसा त्यो योग्य तरेन आमी जे तांकां जे आकर्शीत करूं शकता ते म्हणजे तांकां ते भितर लावन म्हणजे ते ह्या सायडीक घेवं शकता आमी आतां जस्टिफिक तुमी उतरां जे तुमी प्रश्नाचो उत्तर हांव वाचतालो म्हणून हांवें सांगलें की हांव योग्य तरेन ते वेगळे तरेन उत्तर दिवपाचो आहा कित्याक हे सगळे गोश्टी बऱ्या आहा पूण मेन म्हणजे कितें आहा की हो मेनस जो आहा हो मेनस थारचो ना हो मेनस जो पर्यंत हो प्लॅन सारको इम्प्लिमेंट आनी त्या तरेची झाडां तुमी जर रानान योग्य तरेन ते फिलिंगान योग्य तरेन ते करूंक ना तर हो मेनस चालूच उरतलो तुमी कितलेंय गॅजेट दिया तुमी कितलेंय सांगा की ह्या तरेचे गोश्टीचे वापरा पण तेजेर आउटकम ना कांय लोक म्हणटाले तांकां
वेगळे तरेन आय कांट गेट द नेम बट मेन म्हणजे डिस्टर्बन्स जो जाता गांवांत आनी आमच्या सारक्या गांवांत तुमच्या सारक्या आसूं काय काणकोण सारको हे सगळे कडेन आहा आनी हे जावंक जाय जाल्यार एक कॉम्प्रिहेन्सीव मेन म्हणजे कितें स्पिकर सर की हो विशय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान गंभीरपणे घेवपाची गरज आहा हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा PCCFाक आनी हांवें आतां ऑनरेबल मेंबराक सांगलेलें आसा तेंच्या कडल्यान एक कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन एक टायम बाउंड ह्या 3 वर्सांत कितें जालां आनी ह्या फुडल्या 5 वर्सांत आमी कितें करतले आनी आमी हे मॅनर्स आमकां खंय तरी मॅपींग करून खंय खंय आमकां त्रास जाता ते आतां पर्यंत डेटा आसपाक जाय वो डेटा हांव फ्लोर ऑफ द हावसार टेबल करता आनी तुमकां घेवन तेंच्या बरोबर मिटींग करता आमकां तुमकांच न्हू तें म्हाका बी सत्तरी लागता ते ऑनरेबल स्पिकराक बी आपल्या मतदारसंघात लागता जर रान फॉरेस्ट एरियान गेल्यार ह्यो गोश्टी हे मॅनेज जर हे खंय तरी थारपाक जाय तर ह्यो गोश्टी तुमी पळयतात की तुमी आयज पळयता फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅन करून गेल्यार आनी तुमी खेतीचो जे उल्लेख करता रोज आमी पळयता तुमच्या मतदारसंघान आसूं काय आमच्या शेजारच्या मतदारसंघान आसूं त्यो जाता आयज आमी पळयता की आमी लेपर्ड पळयता की आयज गांवांत भितूर येता ते कुत्रे व्हरपाक येता कित्या खातीर त्या तरेचे मॅनेजमेंट प्लॅन मॅनेजमेंट ह्या तरेचो आसपाक जाय की त्या तरेचे तांकां गोश्टी कितें म्हणटा ते प्रे डेन्सिटी वाडोवपाची गरज आहा म्हणजे ते भायर सरचे ना आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी कितें रातोरात जावंक शकना आनी हेजेर तांकां सांगलेलें आसा की तुमी हे स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंटेशन करपाची गरज आहा स्पीकर सर म्हजो थर्ड क्वेश्चन आतां हे खेत्यांचो सगळी कडेन प्रॉब्लेम आसा तुमी तुमच्या डिपार्टमेंटान कितें तरी सर्वे केला बाबा हे एरियेक जास्त आसा हे एरियेक कमी आसा कित्याक जे जास्त एरियेक आसा तेन्ना डेफिनेटली पळयलो आनी थंय कित्या खातीर जास्त आसा असो कितें डिपार्टमेंटाचो सर्वे बी केल्लो आसा काय म्हणटा हांव तुमकां कित्याक सगळी कडेन काय हो प्रॉब्लेम सेम ना इट वेरीज अकॉर्डिंग टू प्लेस सो सर्वे डेफिनेटली डिपार्टमेंटा कडेन आसपाक जाय हांवें तेच सांगलें तुमकां ऑनरेबल मेंबराक स्पिकर सर हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा की डिमांड फाल्यां म्हाजे डिमांड जाले उपरांत तांकां घेवन हांव बसता डिपार्टमेंट कडेन बसता आनी डिपार्टमेंटाक हांव स्ट्रिक्टली ऑलरेडी काल बी सांगलेलें आसा की हे असेंब्ली जावपाचे पयलीं तुमी एक कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन म्हणजे प्रत्येक मेंबराक कळोवन दी की बाबा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें केलां डेटा तुमी सांगता तें बरोबर आहा की मॅपींग करपाक जाय डेटा आसपाक जाय डिपार्टमेंट कडेन आनी हे आमचे कडेन जे कितें डेटा आहा ते ट्रान्सपरंटली हांव प्लेस करता हावसान आनी कितें कितें करतले ऑन गोईंग एका रातोरात जर हांवें सांगलें आनी आमी करतले ते जावचें ना ते योग्य तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करतले आनी तुमकां बरोबर घेवन करतले एल्टन डिकोस्टा Because I'm all button मुगे हांव Speaker sir, very important question. Last session also we discussed it. I told you that Molangeni कुंकोळच्या गावात माकोड आहले म्हणून ते सारखे 8 आहले घराचे सारखे 8 आणि माकोड उडी मारता आज खास करून तरी तर उत्तर चोयल्यार सर आणि बाब चंद्रकांत शेट्टी म्हणटा माकडाक केली यंत्रणा आहा का मग एनी मेकॅनिझम माकडा जरी तर चोयल्यार आज दिस इज अ Do you have a human wildlife conflict management policy? This is what is lacking in the state of Goa. Kerala and Karnataka has this policy. Speaker sir, they have structured protocol state level committees and ring-fenced budgets. So is there any budget for this? Speaker sir, there is a gap between the agriculture department and the forest department. Kasle formal mechanism na. This gap is your answer admits it. आता Goa Wildlife Division जे बाब चंद्रकांत शेट्टीन सांगला, it lacks of any sort of published data. There is no data, there is no study on monkey population or on the troop. They move in troops, so this troop movements, खास करून Bicholi, Sattari corridor, any intervention, what happens on an ad hoc basis rather than any scientific mechanism. Because Ejer म्हाका दिसता one important point is that the Goa specific legislation has to regulate the feeding of wildlife. This feeding of wildlife by tourists and the pilgrims also, this is another issue why there's a lot amount of monkeys coming. So this is a key driver for this monkey settlements across the state. Anna, you have said you would take him. What is your plan? What is the timeline? There is no budget allocation. There are no targets, no accountability. So my pointed question to you, Speaker sir, to the Honorable Minister is, Kerala and Karnataka have enacted laws, human wildlife management, conflict management policy.
Can the minister tell the House whether this policy or whether you would take any such dedicated policy, keeping in mind, looking at what Kerala is doing, what Karnataka is doing? 25 years across all the constituencies, there is no policy. So will you come with this framework? माननीय LOP क्वेश्चन विचारांनी H, will you come with this conflict management framework? We need a policy because it is not only monkeys, you have cheetahs, you have tigers, everyone are coming out. स्पीकर ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशन जे सांगला हांव मुख्यमंत्रीकडे चर्चा करता कित्याक हें करपाक हरकत काय ना आनी मेन म्हणजे कित्याक की तुमी जे सजेशन ते दिल्या ते लेजिस्लेटर एक मतदारसंघात मर्यादित न्हू आनी हे हांवें जर पॉलिसी ह्या तरेची एक पॉलिसी केरला कितें आहा ते केरला वायल्ड लायफ इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया Dehradun is interested with formulation of this human wildlife conflict report on Goa. आणि आम्ही ऑलरेडी 3.5 कोटी कॅम्पा फंडान ऑलरेडी आम्ही दवरलेले आसा हे प्रोविजन आसा आमचे कडेन पूण ते तुमी जे सजेस्ट केल्या there should be a proper structured framework. I totally agree with you that there should be a totally proper framework. But let me discuss with the Honorable Chief Minister that and get these policies what are actually being implemented in other states and what is the structured format in the other states. And I can assure you that we will call for this immediately. I will ask the PCCF to call for it immediately during this course of the session. And we can have an informal discussion because I myself independently cannot make an announcement on the floor of the House. Let me discuss with the Chief Minister and taking these policies, we can, by email, we can ask for these structured mechanisms that are there in other states for this human-wildlife conflict and specifically those issues which are pertaining to Goa and whether we can pick up some points from those policies. And I'll make an announcement before the session ends. Elton D'Costa. Because Honorable Minister भरपूर serious. Anik seriously जायत वस्तू घेता. But this particular question केला माकड म्हणून फोकाण दिसता. Speaker sir, I just want to make a point. Last zero hour this thing was mentioned and I have got a data. So Forest Department has admitted that no record of zero hour has been given to them. Tanko kai communicate केला. When I asked, they said that zero hour mention was not communicated to the Forest Department. So I think so. Zero hour regarding this monkey management, it has not been given to the Forest Department. Speaker sir, then I have got it. Because they have admitted that they have not got the record what zero hour was mentioned. So माननीय सदस्य this is the same विषय question. बदलून वचू नका तुम्ही या तो प्रश्न विचारला तेजे तुम्ही प्रश्न विचारा Speaker sir, हम किती सांगता हम मेंशन कोताय ना तुम्ही प्रश्न विचारा माननीय मंत्री तुम्हाला उत्तर दिले secretary is not tenka dina department what is the point we mentioning it? This is the point of what I want to make because this is not at mantran saile char mother santu now cafe magusta cafe kadi because and it is between you forest and the agriculture minister also both are बाकी आणून तू तो फायनान्स दिना पैसे दिना कितें खबर ना बट म्हाका दिसता फॉरेस्ट मिनिस्टर प्लीज इट इज व्हेरी सिरियस आमगेले जे ST भाव आहाय ते इतली तेंगे त्रास 3-4 म्हयन्यान काडाय आनी पिकावळ जाता तेन्ना ते नानसान वयता नार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट एंड यू बोथ हॅव टू वर्क टुगेदर एंड सी दॅट दिस इज बीन सॉर्टेड आउट इट इज व्हेरी सिरियस तांकां तुमकां कांय एम्प्लॉयमेंट आनी दिवपाक मेळना एम्प्लॉयमेंट आम तरी नाय एटलीस्ट ते आपणागे खाताय ते तरी ओन तरी समज कोताय आनी तरी समज माननीय आमदार तुम्ही प्रश्न विचारा प्रश्न विचारा मिस्टर तू सिरियसली घे नाल्यार आज मेन्शन कोण पोतून विचारून म्हणाका स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबर एल्टन हांचे सांगलेले आसा आतांच LOPन जे सांगलेले आसा की हांवें आतांच सांगला की ह्या सेशनाचे पयलीं म्हाका पॉलिसी जर सांगले दुसऱ्या राज्यांतले हाडून ताबडतोब हाडपाक लायता ताका आयजूच सांगता मेल धाड म्हणून तेंचे कावंटर पार्टाक जे कितें बरें प्रॅक्टिसीस आसा ते इम्प्लिमेंट करपाक हरकत ना पूण हांव बेश्टो आवट एंड आवट वचून अनावन्स केल्यार योग्य जावचें ना मुख्यमंत्री कडेन दाखोवन की बाबा आमी हें आमच्या राज्यान आमी करूं शकतात तेंचे कडेन चर्चा करून आनी आमी मागीर योग्य ती पॉलिसी ह्याच एसेंब्ली जावपाचे पयलीं तो स्ट्रक्चर कसो आसतलो कारण तुमी जे म्हणटा की झिरो आराचे तुवें न घेतल्यार बी आमकां सगळ्यांक त्रास जाता तेजो आमकां त्रास जाता ते डिपार्टमेंटाक पावपाचें झिरो आर तो विशय लागत ना कित्याक प्रत्येक कडेन हो विशय आसा आनी हे ऑनगोईंग विशय आसा हे आयजूच काय खेतीचो विशय जावंक ना हे आयज रानान जे फ्रूट बेरिंग ट्रीज जे लावंक जाय आशिल्ल्यो कितें केलां इतल्या वर्सां
ह्यो सगळ्याचे हांवें कंटिन्यूस हांव तेंचे कडेन चर्चा करीत आसता की हे करूंक ना जाल्यार आमकां त्रास जायका आनी शेतकऱ्यांक त्रास जायत रावतलो लोकांक त्रास जायत रावतलो. आतां हालींच आमी पळयलां की जे आमचे पॅन्थर्स आहात ते गांवांनी येता ते लोकांचे फुटेजेस लोक शेअर करता. हे कित्या खातीर? कित्याक प्री डेन्सिटी जे गोंयान आहा सामकी कमी आहा आनी हे कमी असल्या कारणान मागीर ते तांकां बिकॉज ऑफ फूड ते देन गो आउट ऑफ द फॉरेस्ट एरिया एंड दे गो इन टू द विलेजेस, दे गो एंड पिक अप समबडीज पेट डॉग, दे डू सर्टन थिंग्स एज अ रिजल्ट ऑफ विच it is important for us to create that type of ecosystem in the forest. And I have assured that I will take this matter up and we will place what type of structure we will have on this particular issue before the session ends. No, Speaker, sir, I'm Amni just Amdad mentioning Bilal because you have Babu. to take it seriously. It is not being taken seriously. No, it is Mantri not. If we had to take it seriously, the department would have some kittal Because, matter. a question जो आमचो ऑनरेबल MLA तो डॉक्टर चंद्रकांत शेटेन मांडला. इट्स अ व्हेरी सिरियस क्वेश्चन. आमचे सगळे शेतकार जे आपल्या शेताच्या भोंवतणी फ्रूट बेरिंग ट्रीज लायतात. आमी बायलां म्हणून आमच्या घराच्या भोंवतणी फ्रूट बेरिंग प्लांट्स लायतात. At the end of the day, all these monkeys come from the hills and destroy all our plants. फॉरेस्टेशनच्या नांवान कांय वर्सां पयलीं आमच्या दोंगरांचेर सगळीं आकाशा झाडां लायिल्लीं आहा आनी ती आकाशा झाडां इज निदर गिवींग फ्रूट एंड इट्स ऑल्सो टेकिंग अप ऑल द वॉटर फ्रॉम वॉटर कंटेंट फ्रॉम द सॉयल. हे तुमचो प्लॅन केन्ना पासून येतलो रिगार्डींग प्लांटींग ऑफ फ्रूट बेरिंग ट्रीज ऑन आर हिल्स? होच आन्सर आमकां दिवचो की तुमचो प्लॅन केन्ना पासून येतलो आनी केन्ना पासून इम्प्लिमेंट जातलो. गिव अस अ अश्युरन्स बिकॉज इट इज रियली अ सिरियस मॅटर. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबरान सांगला आता मॅडम दिलेला लोबोन ऑलरेडी सांगलेलं आसा स्पीकर सर. हो विशय हांव PCCF कडेन कालूच चर्चा केल्या की बाबा हे खेती जे आहा हे बायसन्स जे आहा हे गव रेडे जे आमी म्हणटा ते गांवांत येता कित्या खातीर? हे इतल्या वर्सां जर ऑनगोईंग जर चालू आशिल्लें आयज आमी फाल्यां हे 1 वर्सा काय 2 वर्सां भितर हो विशय सोडूं शकना. आनी म्हणून आयज एलोपीन जें सांगलां हें बरें सजेशन केल्लें आसा. पूण म्हाका बी स्टेटमेंट करपाचे पयलीं मुख्यमंत्री कडेन चर्चा हांवें सांगलेलें आसा आनी तांकां आयजूच सांगता तांकां की असेंब्ली क्वेश्चनार जाल्या उपरांत की तुमच्या कावंटर पार्ट कडल्यान बाकीच्या राज्यांत कितें पॉलिसी आहा ते हाडा. आनी जो पर्यंत स्पीकर सर एक टायम बाउंड आमी हेजेर लक्ष दिना आनी टायम बाउंड आमी ते कॅम्पांतले फंड योग्य तरेन तेजो वापर करून आमी खंय खंय मॅपिंग करपाक जाय खंय खंय एरिया आमी करपाक जाय तो प्लॅन हांव तांकां सांगता की असेंब्ली सेशन जावपाचे पयलीं. कित्याक वेळ हांवें जर सांगलें तें आमी करया तें केन्ना जावचें ना. तांकां हांव स्पश्ट सांगतलो की ह्या असेंब्ली सेशन जावपाचे पयलीं मॅपिंग करून आमकां दिया आनी आमी कसले तरेची आमी एक पॉलिसी डॉक्युमेंट स्ट्रक्चर्ड मेकॅनिझम आमी ह्या राज्यान आमी इम्प्लिमेंट करूं शकता. ते आयज नाल्यार फाल्यां गरजच आशिल्ली आनी ते आमी करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो स्पीकर सर. आनी हांव असेंब्ली जावन म्हणना, हांव म्हणटा की तेंचे कडेन चर्चा फुडल्या 2 दिसां भितर चर्चा जातली. असेंब्ली जावपाचे पयलीं तांकां डॉक्युमेंट दाखयता मागीर तेंचे कडेन चर्चा करून मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून ह्या असेंब्लीनूच अनावन्स करता. तांकां जाय तशें आनी त्यांनी सजेशन जें दिलां तें बरें सजेशन दिलें.